नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. बायलां देशाच्या जडणघडणीत म्हत्वाची भूमिका वठयतात. ताकाच लागून सरकारान बायलांच्या सक्षमीकरणाक म्हत्व दिलां अशें राज्यपाल पी.एस. श्रीधरन पिल्लय हांणी म्हळां. संवसारीक बायलां दिसाच्या निमतान गोंय पर्यटन उदरगत महामंडळ खासा बायलां खातीर आपल्या हॉटेलांत रावपाक 50% सूट दितले. शिक्षण खात्या कडेन नोंदणी नाशिल्ली पूर्व प्राथमीक शैक्षणीक संस्थांचेर शिक्षण खातें कडक कारवाय करतले अशी शिटकावणी शिक्षण संचालक शैलेश झिंगणे हांणी दिल्या. सरकारी नोकऱ्यां खातीर प्रशिक्षण संस्थांच्या प्रमाणपत्रांची आनी अनुभवाची गरज लक्षांत घेवन सरकारी नोकरी दितले अशें मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. आतां पुराय खबरो. बायलांच्या देशांच्या जडणघडणीत म्हत्वाची भूमिका वठयतात. ताका लागूनच सरकारान बायलांच्या सक्षमीकरणाक म्हत्व दिलां अशें राज्यपाल पी.एस. श्रीधरन पिल्लय हांणी म्हळां. बेटी बचाव बेटी पढाव उपक्रमा वरवीं चालीक लायिल्ल्या वेगवेगळ्या येवजण्यां खातीर बायलां सक्षमीकरणाक बरी माची मेळ्ळ्या अशें ह्या वेळार तांणी म्हळें. गोंय सरकार लेगीत बायलांच्या सक्षमीकरणाच्या नदरेंतल्यान बरें काम करता अशी तुस्त राज्यपालान ह्या वेळार केली. बेटी बचाव बेटी पढाव येवजणेक 10 वर्सां पुराय जाल्ल्या निमतान आयोजीत केल्ल्या खासा कार्यावळीत ते उलयताले. ही कार्यावळ पणजे दोनापावल राजभवन दरबाराच्या सभाघरांत जाली. बायलांक रेस्पेदान वागोवपाक जाय, दादलो आनी बायल असो भेदभाव करपाक जायना. गोंय सरकार बायलांक अर्थीक समाजीक नदरेंतल्यान सक्षम करपाक काम करता अशें ह्या वेळार बायल आनी भुरगीं उदरगत खात्याचे मंत्री विश्वजीत राणे हांणी म्हळें. बेटी बचाव बेटी पढाव येवजणेचो लाव गोंयच्या सगळ्या बायलांक मेळोवन दिवपा खातीर सरकार काम करता अशें तांणी म्हळां. पौश्टीक आहार, एनिमिया आशिल्ल्या बायलांक खासा उपचार तशेंच भुरगे नाशिल्ल्या बायलांक भुरगे जावपाक खासा उपचार दिवपाची भलायकी सेवा गोंय सरकारान चालीक लायल्या अशी माहिती ह्या वेळार बायल आनी भुरगे खात्याचे सचीव अरुण कुमार मिश्रा हांणी दिली. जाल्यार चलयांक तांची सपनां तांचो करियर घडोवपाक मुखार सरपाक तांच्या घरांतल्यान आनी समाजांतल्यान तेंको दिवपाक जाय अशें उत्तर गोंय जिल्लोधिकारी स्नेहा गिते हांणी म्हळें. गोंयांत येवपी बायलां पर्यटकां खातीर खोशयेची खबर. संवसारीक बायलां दिसाच्या निमतान गोंय पर्यटन उदरगत महामंडळ खासा बायलां खातीर आपल्या हॉटेलांत रावपाक 50% सूट दितली अशी माहिती जीटीडीसीन परिपत्रका वरवीं दिल्या. संवसारीक बायलां दिसाच्या निमतान गोंयांत चड पर्यटक येवचे ह्या हेतान जीटीडीसीन हें पावल उबारलां. जीटीडीसीची गोंयभर गोवा रेजिडेन्सी हॉटेलां आसात आनी त्या हॉटेलांनी कुळीच्या बुकिंगाचेर बायलांक 50% सूट मेळटली. 7 मार्च ते 9 मार्च मेरेन बायलां पर्यटक जीटीडीसीच्या रेजिडेन्सी हॉटेलांत रावतलीं. तांकां 50% सूट दिवपाचो आदेश ह्या परिपत्रिका वरवीं जारी केला. तशेंच हो निर्णय लागू करचो अशे निर्देश जीटीडीसीचे सरवेवस्थापक कुलदीप आरोलकार हांणी रेजिडेन्सीच्या सगळ्या वेवस्थापकांक दिला. कुळीचें बुकींग केल्यार तांकां 50% लाव हो तेन्नाच लागू जातलो अशी माहिती ह्या परिपत्रकान आसा. वेस्टर्न बायपास रस्त्याचेर 3 सुवातींनी येरादारी सिग्नल्स बसोवपाचे आसात. ही माहिती पर्यावरण आनी कायदो मंत्री आलेक्स सिक्वेरा हांणी मडगांव पत्रकारां कडेन उलयतना दिली. आज ते जिल्लोधिकारी कार्यालयांत लोकांच्यो कागाळी आयकून घेवपा खातीर आयिल्ले. ह्या वेळार उलयतना तांणी सांगलें की वेर्णा ते माजोर्डा जंक्शन ह्या वाठारांत तशेंच वेर्णा ते गुळापी वॉर्ड मेरेन आनी वेर्णा सावन कांसावली जंक्शन अशा 3 सुवातींनी हे सिग्नल घालतले. ह्या कामाक येरादारी पुलीस आनी भौशीक बांदकाम खात्यान मान्यताय दिल्या अशी माहिती तांणी दिली. वेर्णा हांगाच्या फादर आग्नेल इन्स्टिट्यूट ते नुवे मेरेनचो रस्तो रुंद करचो न्हय अशी मागणी घेवन आयज तांचे कडेन लोक आयिल्ले. ह्या लोकांचें आपणें समाधान केलां आनी त्या रस्त्यार डिवायडर घालचे न्हय अशी लोकांची मागणी आशिल्ली. मात त्या वाठारांत जायतीं शिक्षणीक आस्थापनां आसात. त्या खातीर तांचे सुरक्षे खातीर हे डिवायडर घालप गरजेचें आसा अशी माहिती सिक्वेरा हांणी दिली. विद्यार्थ्यां मदीं नागरी मुल्यां रुजोवपाक देश अपनाये कार्यावळ बरीच लाभकारक थारता अशें राज्य शिक्षण आनी प्रशिक्षण संस्थेची संचालक मेघना शिटगांवकर हांणी सांगलां. देश अपनाये सहयोग फावंडेशन संस्थेन राज्यांतल्या माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शाळांतल्या ऑक्टिझन्स क्लबाच्या शिक्षकांक आनी विद्यार्थ्यांक वर्सुकी इनामां भेटोवन सुवाळ्यात ती आयज पणजे उलयताली. एसईसीआरटीचे समन्वयक डॉ. गोपाळ प्रधान हे लेगीत कार्यावळीक हजर आशिल्ले. नागरी मुल्यां रुजोवपा वांगडाच आमच्या विभक्त कुटुंब पद्दतीक लागून सहानुभुती सारकी मुल्यां लेगीत आयच्या पिळगेक शिकोवची पडटली अशें एक्टिझम इनामां भेटोवन कार्यावळीचे मुखेल सोयरी मेघना शिटगांवकर हांणी सांगलें. Club is about the empathy. आता when we talk about empathy, हो एक बारीक जर concept is base of whatever we are doing, our decisions will never fail. Moment we have that empathy, it starts, whatever process starts with empathy, none of our decisions will fail and whatever we are doing will be easy to get it implemented. So आताच्या जे भुरग्यांक maybe थोड्या वर्सां पयलीं, I will not call my generation, I don't call myself so old, but पयलीं कशें जातालें की हे शिकोवचें पडनालें because of maybe our joint family system or whatever. This was imbibed in the children at very young age, how they have to behave, what they have to do and what they have not to do. Maybe nuclear family system and now both parents being earning members and they are not able to give such time to student. This has come up as a concept which needs to be specially told to students. सांगचे पडटा, शिकोवचे पडटा. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात.
इलेक्ट्रॉनिक संगीत निर्माते आणि डीजे उपकार करून लक्ष दियात. वेव्ज 2025 चॅलेंजांत वांटेकार जावपा खातीर बेगोबेग तयार जायात. रेझोनेट द EDM चॅलेंज नाव नोंदणी खातीरची मुजत 31 मार्च 2025 मेरेन वाडयल्या. इलेक्ट्रॉनिक संगीता मदल्या तुमच्या प्रतिभेचें संवसारीक पावंड्यार प्रदर्शन करून नामना जोडपाची संद वगडावं नाकात. चड म्हायती खातीर भेट दियात wavesindia.org. आकाशवाणी पणजी. आता मुखावेल्यो खबरो. शिक्षण खात्याकडे नोंदणी नाशिल्ली पूर्व प्राथमीक शैक्षणिक संस्थांचेर शिक्षण खातें कडक कारवाय करतले अशी शिटकावणी शिक्षण संचालक शैलेश जिंगणे हांणी दिल्या. राज्यांत कांय खाजगी पूर्व प्राथमीक शाळा चलतात अशें शिक्षण खात्याच्या नदरेक आयलां. ह्या शाळांकडे शिक्षण खात्याची परवानगी ना, ताका लागून त्यो नोंदणीकृत नाशिल्ल्यान ह्यो शाळा बेकायदेशीर थारता. अशा शाळांनी पालकांनी आपल्या भुरग्यांक घालचे न्हय, तांचें शिक्षण ग्राह्य धरचें ना अशें जिंगणे हांणी कळीत केलां. तशेंच बेकायदेशीरपणान शाळा चलोवपी वेवस्थापनाचेर 50,000 दंड दितले. ते भायर दर 10,000 रुपया इतलो दंड दितले. गोंय राज्य शिक्षण कायद्या वरवीं पूर्व प्राथमीक शाळांनी नोंदणी म्हत्वाची आसा. फुडल्या एका म्हयन्या भितर राज्यांतल्या अशा शाळांचो सर्वे शिक्षण खातें करतले. ते खातीर तालुका पावंड्यावेले तशेंच विभागीय पावंड्यावेले शिक्षण अधिकारी काम करतले अशी माहिती मुखार शैलेश जिंगणे हांणी दिल्या. गोंयांत सुशिक्षीत तरणाट्यां खातीर रोजगाराच्यो खूब संदी उपलब्ध आसात. ह्या संदीचो लाभ घेवन तरणाट्यांनी आपलो फुडार घडोवपाची गरज आसा. हाचे मुखार सरकारी नोकऱ्यां खातीर प्रशिक्षण संस्थांच्या प्रमाणपत्राची आनी अणभवाची गरज लक्षांत घेवन सरकारी नोकरी दितले अशें मत मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी उक्तायलां. गोंय सरकाराचे उच्च शिक्षण खातें आनी स्कील डेव्हलपमेंट संचालनालय हांच्या जोडपालवान आयज 7 मार्चाक सांखळेच्या रवींद्र भवनांत आयोजीत केल्ल्या रोजगार आनी इंटर्नशीप नोंदणी कार्यावळीक मुखेल सोयरे म्हणून उलयताले. ह्या वेळार खात्याचे संचालक, उपसंचालक आनी हेर मानेसूय हजर आशिल्ले. मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी मुखार सांगलें की प्रधानमंत्री इंटर्नशीप कार्यावळी खाला 1 कोटी सुशिक्षीत तरणाट्यांक रोजगार दिवपाचो हावेस आसा. गोंयांत सुमार 1,000 रित्यो सुवातो आसात. ह्या येवजणे खाला खाजगी कंपनी अशा सुशिक्षीत तरणाट्यां खातीर दर म्हयन्याक 15 ते 20,000 रुपया आनी प्रधानमंत्री इंटर्नशीप येवजणे खाला सुमार 4,400 म्हयन्याक मेळटात. ह्या येवजणे खाला नोकरी आसा पूण उमेदवार ना अशी स्थिती निर्माण जाल्या. हाचे मुखार सरकारी नोकरे खातीर इंटर्नशीप तशेंच अणभवाची गरज मतींत धरून सरकारी नोकरी दितले. उमेदवारा कडेन संबंदीत कंपनीचो इंटर्नशीप दाखलो आनी अणभव आशिल्ल्याचें प्रमाणपत्र आसप गरजेचें अशें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. दिवचल मालांतल्या नावेली सांखळी हांगा आशिल्ल्या सुमार 700 वर्सांची परंपरा लाभिल्ल्या श्री लक्ष्मीनारायण मंदिर प्राणप्रतिश्ठापना सुवाळो आयज आयोजीत केला. 4 दिसांची खाशेले कार्यावळींत ते धार्मीक आनी सांस्कृतीक कार्यावळींचें आयोजन केलां. आयज 7 मार्चाक सांजवेळा 7 वरांचेर प्रथमेश लगाटे आनी मुग्धा वैशंपायन हांच्या गायनाची मैफल जातली. सोमारा सांजे 7 वरांचेर नामनेची गायिका मंजुषा कुलकर्णी हांचो स्वर मंजुषा ही कार्यावळ जातली. त्याच प्रमाण मंदिराच्या प्राण प्रतिश्ठापना निमतान सत्कार सुवाळ्याचें आयोजन केलां. ह्या सुवाळ्याक राज्याचे मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत मुखेल सोयरे म्हणून हजर आसतले. तांचे वांगडा वेदांताचे सप्तेश सरदेसाय, फोमेंतोचे अंबर तिमले, नावेली ग्रामपंचायतीचे सरपंच रोहिदास कांसेकार आनी हेर मानेस्त हजर आसतले. सगळ्यांनी व्हड संख्येन हजर रावचें अशें आवाहन श्री लक्ष्मीनारायण मंदिर पुनर्प्राण प्रतिश्ठापना समितीन केलां. रवींद्र भवन सांखळी आनी पद्मिनी फावंडेशन हांचे जोडपालवान फाल्यां 8 मार्चाक सांखळे रवींद्र भवनांत दनपारां 2:30 वरांचेर स्वयंपूर्ण उत्सव स्त्रीच्या अस्तित्वाचा ही कार्यावळ आयोजीत केल्या. हे सुवाळ्याक मुखेल सोयरे म्हणून मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हजर आसतले. तांचे वांगडा जिल्लो पंचायत वांगडी गोपाळ सुर्लकार, पद्मिनी फावंडेशनाचे अध्यक्ष सुलक्षणा सावंत, सांखळे नगरपालिकेची नगराध्यक्ष सिद्धी प्रभू आनी सांखळे रवींद्र भवन उपाध्यक्ष दत्ताराम चिमुलकार आसतले. जागतीक महिला दिसाच्या निमतान आयोजीत ह्या खाशेल्या कार्यावळीक सगळ्यांनी व्हड संख्येन हजर रावचें अशें आवाहन कार्यावळीची संयोजक स्वाती मायणकर हांणी केलां. आकाशवाणी पणजी तात्पुरत्या कराराचेर कोंकणी निवेदक पदा खातीर पात्र उमेदवारा कडल्यान अर्ज मागयता. शिक्षणीक पात्रताय पदवी मेरेनचें शिक्षण, पिराय FM रेनबो खातीर 21 ते 40 वर्सां तशेंच कोंकणी वांगडा मराठी भाशेचें गिन्यान गरजेचें. अर्ज वांगडा शिक्षणीक दाखले तशेंच आधार कार्ड, पॅन कार्ड आनी फोटो जोडचो. कामाच्या दिसांनी 11 ते 1 वरां मजगतीं तुमचे पुराय भरिल्ले अर्ज घेवन येयात. आकाशवाणी पणजी आल्तीन पणजी हांगा दियात. अर्ज बापाची निमणी तारीख 17 मार्च. अर्जा वांगडा परिक्षे खातीरची फी भरची पडटली आनी हे जागे तात्पुरत्या कराराचे आसा हे मतीन घेवचें. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. बायलां देशांच्या जडणघडणीत म्हत्वाची भुमिका वठयतात, ताका लागूनच सरकारान बायलांच्या सक्षमीकरणाक म्हत्व दिलां अशें राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्ले हांणी म्हळां. संवसारीक बायलां दिसाच्या निमतान गोंय पर्यटन उदरगत महामंडळ खासा बायलां खातीर आपल्या हॉटेलांत रावपाक 50% सूट दितले. शिक्षण खात्या कडेन नोंदणी नाशिल्ली पूर्व प्राथमीक शैक्षणीक संस्थांचेर शिक्षण खातें कडक कारवाय करतले अशी शिटकावणी शिक्षण संचालक शैलेश जिंगणे हांणी दिल्या. सरकारी नोकऱ्यां खातीर प्रशिक्षण संस्थांच्या प्रमाणपत्राची आनी अणभवाची गरज लक्षांत घेवन सरकारी नोकरी दितले अशें मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां.
आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचे मुखावेलें खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 7:25 नमस्कार.